आणि इलेक्शन झालं 12 तारखे सॉरी आणि 12 तारखे झाला विदिन इलेक्शन जावन 12 तारखे कितें रिजल्ट जाला आणि विदिन 5 days का 6 days ही नोटीस हे जालें का नोटीस करा म्हणून इंटरनल रोड करा म्हणजे शॉर्ट एंड टर्म झाला आता कोणी घेतला कितें घेतला ते पंचायतीक आणि तेका खबर आसतली त्याच्या पयलीं जाल्लो पयलीं जाल्लो आमचें ऑब्जेक्शन इतलेंच आसा हे नाल्ला आसा न्हू आसलो मोडलो काय फरक पडना आमचें ऑब्जेक्शन इतलेंच आसा की हो आमचो 3 मीटर एक्सेस रोड यूज करून दिवपाचो न्हू 75 प्लॉटां आयज तेणी 75 प्लॉट केलेले आहा फाल्यां सकाळी तेजे 1,60,000 प्रॉपर्टी भितरले 30,000चे तेणी डेव्हलप केलेले आहा 75 प्लॉट आनी फुडें कितें जावंक शकता म्हणटा कितें आमकां हो तेणी यूज करपाचो न्हू तेणी अवश्य प्लॉट कितले करचे आनी खंयसून प्रपोज रोड इंटरनल रोड वो कितलो मीटर होतो बाई पळय जेन्ना आमी तेका आडयलो हांगासर तेका सांगलें बाबा तूं हांगासर येवं नाका म्हणून तेणेन आपणाचो इंटरनल रोड भायरसून हाडले ट्रक आनी गेलो हे रोड करपाक कितें धाकटी रिक्षा नाका ट्रकूच जाय खडी व्हरपाक ताका सो तेणी केलो सो तेका खबर आहा भायरसून रोड आसा काय नाका वो रोड कितलो आहा इंटरनल रोड कितलो व्हरून दिया तुमच्या गावचो 2 मीटर 2.5 मीटर 3 मीटर तेचे वयर ना तेजे वयर ना मॅक्स टू मॅक्स 3 मीटर हो तो वयलो प्लान हे तो आता रोड केला तो हो आमचो रोड हो पळय भितूतलो गांवांतलो हो आणि वयर तेणी सगळे प्लॉट केल्ले आणि हो वयसून खंयसून तरी हाडून तेणी ते वयर रोड केल्ल्या हे तुम्ही पळोवंक शकता पळय म्हणजे दुसरी एक्सेस वाट आहा वाड एक्सेस आमकां खबर ना म्हटल्यार तेणी कशें केला कोणाक दिवन केला खावन केला ते आमकां खबर ना म्हटल्यार तेणी तो इंटरनल रोड केल्लो हा इन फ्युचर आमी म्हणटा कितें सपोज आमी तेणी आतां केले 75 प्लॉट्स केले इन फ्युचराक आमकां 10 वर्सांनी कळोन चुकलें की रोड वायडनींग जावपाचो 12 मीटर 8 मीटर आमची घरां वयतली आमची धार्मीक स्थळां आहा 2 कपेलां आसा ती मोडान आणि वयतली आमच्या देवाच्या रुमडेश्वराचे काय प्रॉब्लेम सो लोकांची घरां मोडान वयतली दुरीक मोडान वयतले सुवात वयतली फाल्यां सारकें कितें आहा आमी कोण कितें जातले ते आता तेंच्यांनी कितको केलो रोड हो तेंच्यांनी 10 मीटर हा को दिसता तो पळोवपाक गेल्यार 10 ते 12 मीटर रोड वयसून पळय 10-12 मीटर आसतलो तो तिची आनी नाव सांग राजश्री फोन्सेका थँक्यू तुमकां तुमी हांगा येयला म्हणून आनी आमकां हेल्प करतात म्हणून आनी आतां आमी उलयता हो पळय रोड जावपाचो आसा ते आमची शेतां आमी इल्ले इल्ले ते शेतांनी कश्ट करून पोट भरलेले आसा तेन्ना आमी आमची शेतां कोणाक दिवचे ना आनी आमी रोड वाडोवपाक दिवचे ना कित्याक आमी तेतूर आतांय आमचें पोट भरता आमी मिरची लायता मको लायता आनी कितें लायता सगळें लायता आनी ते गेले जाल्यार कंप्लीट आमचे कपेल आसा थंय एक ते वयतले कंप्लीट हां हे एक आनीक कपेल आसा ते वयतले सायडीक म्हाजें घर आसा ते वयतले म्हाजो वॉटर पंप आसा तो वयतलो हांव कांय हालोवपाक दिवचें ना हे इतलें म्हाजें सांगणें आसा की आमी रोड हालोवपाक कोणाकूच दिवचें ना पंचायतीक करूनी कोणाकूय करूनी खंय करूनी आमचो रोड आसा तसो आमकां जाय आमकां दुसरें कांय पडलेलें ना आमी आमची दुर्गा मोडची ना आमची घरां मोडची ना आमी इतली आमची सुवात कोणाक दिवचें ना आमी तेचेर इल्लीशें आसतना पोट भरलां आमी सगळे थंयसर भाजी पालो लावन सगळे आमी स्वता एग्रीकल्चर फार्मर्स तेका लागून आमी थंयसर कोणाकूच आनीक एंट्री दिवचें ना इतलें म्हाजें सांगप आसा आनी प्लीज आमकां तुमचो सपोर्ट जाय आनी आमी थंयसर काम करून पोट भरतात